नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. म्हाजें नांव स्वप्नील भंडारी, फ्रॉम कुंडय आनी मडकय कॉन्स्टिट्युएंसी. आमी आसा आयज कुंडय गांवांत, आनी कुंडय गांवांत तुमकां एक अशी गजाल हांव दाखोवंक सोदतां की जो आमच्या गांवांत जो गार्बेज जे भायले लोक जे हाडून उडयतात वाटेर रस्त्या सायडीक, ती इतली वाडलेली आसा की हो वार्ड नंबर 4 आनी 6, हो वार्ड नंबर 4 आनी 6 ही गार्बेज तुमी पळोवंक शकता रोड सायड, इतली हाडून उडयतात मायग्रंट्स. आमी खूब फावटी नोट केला हे मायग्रंट्स अशे हाडून हे गार्बेज पळय कितलो खंय राहतो, पिशव्यो व्हडल्यो. आमी खूब फावटी नोट डावन केल्ले आसा की हे मायग्रंट्स न्ही अशे हाडून गार्बेज सायडीक उडयता, तितून भितर रूम रेंटाक दिल्ली आसा मायग्रंटाकूच मोस्टली. तुमकां दाखयता फुडें रूम रेंटाक दिल्ले आसा आनी ते अशे काडून गार्बेज रातच्या टायमार मोस्टली आमी नोट केला रातच्या टायमार ही गार्बेज अशी उडयता पळय. आतां मेन हो व्हाळ आसा, मेन सेंटर पॉयंट आसा आमचो, आनी व्हाळांसून उदक हें अशें व्हाळांतल्यान वयलें उदक, दोंगराचें उदक हें पळयात कसो गार्बेज आसा तो. हें व्हाळाचें उदक व्हांवून डायरेक्ट शेतान वयता, वांयगणान वयता सकयल, शेतांतल्यान मागीर तें डायरेक्ट हितून आमच्या दोरयान पावता. हो सगळो कचरो पळय, इतल्यो बाटल्यो आनी प्लास्टीक कितले आसा पळय. आमी सारके कुंडय गांवांत आसा, तुमी वळखता आसतलो पळय, कळ्ळें आसतलो तुमकां. आनीक दाखयता ऑपोजीट सायडीन दाखयता हे पळय पळय कितलो कचरो आसा पळय कितलो कचरो आसा. हो आतां एक्चुली मेन व्हाळ, हो मेन सेंटर पॉयंट, हो वार्ड नंबर 4 आनी 6 हेच्या मदीं. तशेंच पंचायतीन आमच्या कुंडय पंचायतीन बोर्ड मारला, कुंडय पंचायतीन एक अवेरनेस म्हणून बोर्ड मारला नो गार्बेज झोन म्हणून पळय, विलेज पंचायत कुंडयम हो जो बोर्ड मारला पळय न्ही, हो बोर्ड नांवांक मारला बेश्टो. एक्चुली ही जागा क्लीन करून बोर्ड मारप आसता, पूण हो बेश्टो नांवांक मारला. आतां हो कित्याक लागून मारला तेंचे तेंकाच खबर, कांय यूज ना ह्या बोर्डाचो एक्चुली पळोवपाक गेल्यार. हे पळय तेजे सरावंडींग सगळो कचरो पळय, थोडो प्लास्टीक ना पळय. हो सगळो कचरो जो आसा न्ही सगळो व्हांवून वांयगण जे आसा आमच्या सगळे शेतान वचपाचो, तशेंच सगळे दर्यान वयतलो सगळो कचरो, इतलो कचरो आसा पळय. अशें जर जालें जाल्यार आमचे जी फुडले फ्युचर आसा, जे जनरेशन आसा तेंची कितें कशी फुडें ती कशी जगतली, कशें तेंचे फ्युचर कशें आसतलें. हें आतां पळय ऑपोजीट सायडीन हे मायग्रंट्स रावता हांगासरल्यान, पळया तुमी हांगासर सगळे रूम रेंटाक दिल्ले आसा, सगळे रूम रेंटाक दिल्ले आसा हांगासर. आनी आमी मुद्दम एक दीस रातच्या टायमार रावून चॅक केले की कोण तरी उडयता कचरो हांगासर इतलो, तर आमकां रातच्या टायमार हे पळय मायग्रंट्स आसा पळय न्ही ते उडयता आसतना दिसले, हाडून हाडून पोटल्यो उडयता अशें. आमचे हो व्हिडिओ करपाचो हेतू इतलोच आसा की असो जर कचरो कोयर जर असो जर हे कोयराक जर कंट्रोलान पंचायत हाडूं शकना, आमी ऑलरेडी रेजुल्युशनूय घेतलेले की जे रूम रेंटाक दिल्ले आसा ते रूम तेजो एक तरी हप्तो तुमी घेवन हेजे तेजी क्लिनींग प्रोसेस तुमी चालू करचो म्हणून. एक 12वो म्हयनो जो आसा पळय न्ही तेजो एक इंस्टॉलमेंट घेवन तुमी ताका नोटीस काडून हो कचरो त्या हेल्पान क्लियर करपाचो अशें म्हणून एक क्लियर करून. सो ते तेंच्यांनी केल्ले ना, आनी अशी फक्त हे अशे बोर्ड मारल्या अवेरनेस. स्वच्छ भारत अभियान आसा तेन्ना करतात, बट कांय फायदो ना. ते दोन पोटले आपल्या फुड्यान थेयतात, फोटो मारता, सोशल मिडियाचेर अपलोड करता, पूण सत्य परिस्थिती जी कुंडय गांवची आसा पळय न्ही कोयराक लागून ही पळय अशी आसा. अशी वाट लागलेली आसा सगळी, अशी वाट ते मागता हांव मोस्टली आमचे कुंडय पंचायती कडेन की जाता तितले बेगीन हे क्लियर करात,
हे ते बोर्ड बीन मारून बेश्टी फकाणां करूं नाका लोकांची, लोकांच्या जिवा कडेन खेळूं नाका. फुडलें जें जनरेशन आसा, फुडलीं जीं भुरगीं आमची माणकुली आसा, तेंचें फ्युचर बरें जावपाक लागून हें तुमी जाता तितले बेगीन हेजेर एक्शन घेयात. कोण कोण पळय अशें हे उडयतात, कचरो बी उडयतात, म्हणून तेंचेर एक्शन घेयात. मेन म्हणल्यार वार्ड मेंबर कोण आसा पळय न्हू, तेंचें लक्ष आसपाक जाय, पूण तेंचें लक्ष ना हे असले हेजेर, तेंकां पडलेलेच ना अशें हांव म्हणटा. सो जाता तितले बेगीन हे जें कितें आसा तें क्लियर करून हेजो सोक्ष मोक्ष लावचो अशें हांव पंचायती कडेन मागणी करतां. देव बरें करूं.